हांव तुकाराम गांवकर. हांव वावुर्ला बार्शे केपें हांगासर रावतां. 100% विज्युअली इम्पेर्ड. पूण जरी हांव विज्युअली इम्पेर्ड जरी आसलो तरी बाकीच्या खंयच्याच फिल्डान हांव फाटीं ना. जशें की स्वताक इंडिपेंडंटली हांव वर्क करतां. खंय आसूं, मार्केटान वचूंक जाय या खंय ट्रॅव्हलिंग करपाक जाय जाल्यार हांव स्वताक वर्क करतां. कोणाचेर डिपेंड ना. ल्हान आसतना तेन्ना म्हाका म्हणजे चडशें कांयच कळनासलें, कित्याक तर हांव शिकूंक नासलो. आनी शिकूंक नासलो म्हणजे तेन्ना म्हणजे शिकूंक ना हें पयलें कारण. आनी दुसरें म्हणजे 100% विज्युअली इम्पेर्ड. विज्युअली इम्पेर्ड म्हणजे मातशें सायडीक दवरता अशें तरी सुद्दां हांव स्वताक पयलो तसो हें करतालो, मातसो एकटो भोंवतालो बीन. फक्त गांवा पुरतो भोंवतालो. 10 वर्साचेर हांव मागीर स्कुलान गेलो लोकविश्वासान. हें स्कूल जें आसा तें स्पेशली डिजेबला खातीर आसा. म्हणजे सगळे कॅटेगरीचे डिजेबल आसा. विज्युअली इम्पेर्ड, हियरिंग इम्पेर्ड एंड MR अशें हें स्कूल आसा. तातूंत हांवें 10th पर्यंत केलां. ताज्या उपरांत मागीर हांव पुना गेलो. पुनाच्यान म्हजें 11th जालें. 11th जातकीर मागीर हांव बरो नाशिल्लो. म्हणजे म्हाका मातसो वीक पडलो हांव. आनीक ताज्या उपरांत मागीर घरा कडेन बी म्हणपाक लागले, आतां आवट ऑफ स्टेशन वचूं नाका तूं. कितें करपाचें आसा जाल्यार तूं हांगाच कर घरा कडेन. आनीक मागीर हांवें तें स्कूल सोडलें. पूण म्हाका पुनान गेल्लो तितून खूब बेनिफीट जालो. तो कसो की हांव पुनान गेलो म्हणून स्वता इंडिपेंडंट जावपाक पावलो. आमचो गांव चारय सायडीच्यान दोंगरांनी नटलेलो आसा. ताच्या मदल्यान उदकाचे व्हाळ व्हांवतात. सगळे वेगवेगळ्या तरेचीं झाडां, फुलां, शेतां हो आमच्या गांवचो प्रमूख आसा. शेतां करूनच आमचे सगळे लोक आपलीं पोटां भरता. गांवांत म्हाका खूब निसर्गाचेर खूब मोग करपाक शिकयलो. म्हणजे निसर्गा वांगडाक म्हणजे वेगवेगळ्या ऋतू प्रमाणें तांचे आनंद घेवप. म्हणजे आतां पावसाच्या हितून मातयेचो एकदम सुंदर सुगंध वास येता, ताजो अनुभव घेवप. मागीर थंडेच्या दिसांनी ताजो अनुभव घेवप. गरमेच्या दिसांनी वेगवेगळ्या फळांचे आनंद घेवप. असो खूब म्हाका नैसर्गीक मोग करपाक ह्या गांवा कडल्यान हांव शिकलां. हांव गोवा ब्लायंड क्रिकेटीचो आदलो कॅप्टन आनी 2017च्यान हांव गोवा टिमीक रिप्रेझेंट करतां. ह्या बॉलान सावना खातीर हें आसता, एक मणी कशें आसता. ह्या सावनाचेर जो बॅट्समॅन आसा आनी फिल्डर आसा तांच्यांनी ते सावंड खूब आयकपाची गरज आसा. आनी त्या आवाजाचेरच बॅट मारप आसता बॉलाक. हांव जेन्ना स्कुलान आशिल्लो 10थाक तेन्ना म्हाका ब्लायंड क्रिकेट एसोसिएशनान खेळपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली. तेन्नाच्यान म्हाका ब्लायंड क्रिकेटीन खेळपाक म्हणजे वर्सान वर्स ऑपॉर्च्युनिटी मेळत रावली. 19 परत बेंगलोर आनीक राजस्थानान गेलें. आनी 20 राजस्थान उदयपूर हांगा गेलें. तेन्ना हांव गोवा टिमीचो कॅप्टन आशिल्लो. तेन्ना आमची गोवा टीम फर्स्ट टायम फायनलाक पावल्ली आनी रनर अप जाल्ली. जसो नॉर्मल क्रिकेटीन जसो रिस्पेक्ट मेळटा तसो ब्लायंड क्रिकेटीनूय आमकां मेळटा. पूण आमच्या गोंयांत अवेरनस नाशिल्ल्या कारणान हो मातसो इल्लो कमी आसा. बाकीच्या स्टेटींनी तांकां खूब म्हणजे हें मेळटा की आतां सपोज एग्जाम्पल दीपक मलीक हो इंडियन क्रिकेटीचो T20 क्रिकेटीचो कॅप्टन आसा. ताका गव्हर्मेंट ऑफ हरियाणान तांकां एक जॉब दिला. अशें आमच्या गोंयांत आजून पर्यंत अवेरनस ना, पूण आमकां ते फॅसिलिटीज मेळना. आमच्या भारतांत
विज्युअली इम्पेर्डाच्या बाबतीन खूब जागृताय आसा, कित्याक थंयचे विज्युअली इम्पेर्ड जे नागरीक आहा ते स्वता जावन इंडिपेंडंटली भोंवता आनी म्हणून तांचे सगळे कडेन जागृताय आसा. आतां आमच्या गोंयांत लोक तितलो सपोर्ट करिना, कित्याक आमच्या गोंयांत जागृताय ना तशी व्हडलीशी ना खास. तर आमी एक 4-5 जाण जर सोडले जाल्यार बाकीचे सगळे म्हणजे जे स्टीक आसा तांचे कडेन स्टीक आसा, पूण तांकां ते यूज करपाक मातशी लज दिसता की ही स्टीक घेवन आनी आपूण कितें भोंवतलो. पूण हांव म्हजें एक ठाम मत आसा, सपोज स्टीक घेवन भोंवंक ना जाल्यार आमी आमचे विज्युअली इम्पेर्ड हे ना करपाक शकतले, लिपोवपाक शकतले ना. कित्याक स्टीक होच आमचो तिसरो दोळो. कित्याक तिसरो दोळो म्हणल्यार ताका अतिताय हे धारची ना, कित्याक स्टिकीच्या आदाराचेरच आमी सगळ्याक भोवंक शकता न्ही. म्हणून आमच्या गोंयांत हो अवेरनेस हो खूब गरजेचो आहा. ब्रेल लिपी जी आसा ती जशी आमी ह्या हातांनी स्पर्श करून ह्या ब्रेल लिपीन शिकता. 6 डॉट्सांतल्यान खंयचेय लेटर आमी बरोवंक शकता खंयच्याय भाशेन. ब्रेलाचे बूक गोंयांत म्हणजे मेळटा थोडे कडेन, पूण चडशे आमकां भायरसून हाडचे पडटा. ते ब्रेल बूक अवेलेबल आसत जाल्यारच आमी वाचूं शकतले, ना जाल्यार टॅक्नोलॉजीच्या माध्यमांतल्यान हे करूं शकता, सॉफ्टवेराच्या थ्रू वाचूं शकता आमी. पूण ब्रेल हे आमचे जितले हातार आमी बसतले तितले आमकां खंयचीय गजाल चड बेगीन समजतली. सोशल मिडियाचेर आसा तातूंत म्हाका खूब जाणांची म्हजे कडेन वळख जाल्या आनीक खूब म्हणजे साहित्यीक, पत्रकार पासून जे सामान्य हांचे खूब म्हाका म्हजे फॉलोवर्स आसात आनी तांचे जे बरे बरे पोस्ट आसा ते वाचून म्हाका खूब बरें दिसता. आनी हांवूय केन्ना केन्नाय तांच्या सारक्योच अशे पोस्ट घालतात. जेन्ना मोबायल घेता तेन्ना म्हणजे सेम जसो नॉर्मल वापरता पळय तसोच आसता. मागीर ते सेटिंगान वचून एक्सेसिबिलिटी जे ऑप्शन आसा तातूंत वचून टॉकबॅक जो आसा तो ऑन करचो पडटा. जे जाग्यार टच करतलो पळय विज्युअली इम्पेर्ड ते जो टॉकबॅक उलयतलो. What's new, Tukaram? Let's update some group. Not now. Button. Update group. Button. Work at Joint Secretary in line. Books learning. Button. Open book reading. Button. फर्स्ट सॉफ्टवेरा खातीर टॉकबॅका खातीर हांव सगळे यूज करपाक शकता. जशे नॉर्मल लोक यूज करता पळय ते सगळे यूज करूंक शकता हांव, कांय इतसो प्रॉब्लम ना. जर जांकां कोणाक टॉकबॅक यूज करपाक कळना जाल्यार तांकांय हांव टॉकबॅक शिकोवंक शकता. जे म्हाका कळटा तितले पर्यंत तरी हांव तांकां शिकोवंक शकता. म्हाका न्हू स्वताक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय. म्हणजे म्हाका स्वताचो कितें तरी बिझनस आसपाक जाय. म्हाका विज्युअली इम्पेर्डा खातीर जर घेतले जायत जाल्यार कॅन्डल मेकींग आसात, मागीर अगरबत्ती मेकींग, मागीर चॉक तयार करपाचे जावं या आनीक अशें खुबशें आसा. जशें जर आमकां खंय जर एक 2 म्हयन्याचें सुद्दां ट्रेनींग मेळ्ळें, अशें कितें तरी आसता तांचो 1-2-3 म्हयन्याचो आसता, जर तशें ट्रेनींग मेळ्ळें जाल्यार आमी स्वताक एम्प्लॉयड जातले. प्लस जे डिजेबल आसा बाकीचे तांकांय आमी स्वताक लावंक शकतले. पब्लीक ट्रान्सपोर्टान पणजे जावं ह्यार खंय वयता आसतना डिफिकल्टीज हे येताच. पयली गजाल आमकां सगळ्यांक खबर आसा डिजेबल सीट हे आमच्या खातीर रिजर्व आसा, पूण सगळ्याच बसीन आमकां ते मेळटा अशें ना. आमकां एकदां ते झगडोन घेवचें पडटा आनी हांवें खूब फावटी ते तशें करून घेतलाय बी. आनी लोक थोडे बेगीन कन्विन्स जायना हे आमचे सीट म्हटल्यार सुद्दां, कित्याक तुका बरयल्लें आसा तें आपल्याक दाखय
अशें तांचें रिएक्शन आसता. सो म्हजें म्हणपाचें इतलेंच, तुमी अशें जर रिएक्शन दिवच्या बदला तुमी तें पयलीं वाचून पळोवपाची गरज आसा आनी मागीरच तांच्यांनी रिएक्शन करप अशें म्हाका जाल्यार दिसता. बस जावं ट्रेन ही विज्युअली ह्या डिजेबला खातीर एक्सेसिबल आसपाक जाय. म्हणजे जशें की आतां सपोज आतां म्हाका हांगासून मडगांव या पणजे वचूंक जाय. आतां मडगांवसून पणजे बसीर बसलो हांव. सपोज म्हाका मदींच देवूंक जाय कुट्टाळे आनी जर हांवें कंडक्टराक सांगलें म्हाका कुट्टाळे देंवपाक जाय, कदाचीत तो विसरलो आसत आनी तो कुट्टाळे पावून फुडें गेलो जाल्यार हाजो अर्थ ताका अर्थ ना. ताच्या खातीर बस ही एक्सेसिबल आसप हें गरजेचें. आतां कुट्टाळे पावच्या 5 मिनटां पयलीं या 10 मिनटां पयलीं जाल्यार थंय एनावन्स करता की नेक्स्ट स्टॉप इज कुट्टाळे आनी थंय पावत आयलो की दीस स्टॉप इज कुट्टाळे अशें म्हूण एनावन्स करता. सो अशें जें एनावन्स केल्या उपरांत जो विज्युअली इम्पेर्ड जो नागरीक आहा ताका रोखडेंच कळूंक शकता की बाबा रे आपलो स्टॉप हो आयलो म्हणून आनी तो देवंक शकता कोणाचोच आदार न घेता. जग हें आमच्या सगळ्या खातीर सारकेंच आहा. डिफरंट कांयच ना जगान. फक्त गरज आसा ती आमच्या जगान जे आमचे मनीस आसात तांच्यांनी सगळ्यां कडेन फ्रेंडली वागपाची आयज गरज आसा. म्हाका न्ही चड अशें सोशल वर्क करपाक खूब आवडटा. कित्याक म्हाका अशें दिसता की आमी ह्या धर्तरेचेर जल्माक आयला कोणाक कितें तरी करपाक आनी आमी जशें दुसऱ्याक मदत करतले तशेंच आमकांय बरें फळ मेळटलें. Damna dangar yagdam dole tanda mya denge rare gerya ole ja kaba dino bima mole gye charan re ode nagdane kale bima yala